Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. आयज आमी वास्को पुलीस स्टेशनाच्या भायर उबे आसा आनी वास्को पुलिसान खंय तरी 24 तासां भितर एक व्हडलो केस किडनॅपिंगाचो, म्हणजे 11 म्हयन्याचे भुरगें वास्कोन किडनॅप जाल्लें आनी ते केस तांच्यांनी सॉल्व केल्ली आसा. अशें आयकूंक येता की एक घोव बायलां आपल्या भुरग्याक घेवन, धाकटे 11 म्हयन्याच्या भुरग्याक घेवन साईबाबा देवळा फुडल्यान न्हिदलेली, पूण सकाळीं जेन्ना ती उठली तेन्ना तांकां तें भुरगें दिश्टी पडूंक ना. भुरगें दिश्टी पडूंक ना म्हणटा तांच्यांनी इमिजिएटली वास्को पुलिसांक तांच्यांनी वचून तक्रार नोंद केली. Vasco police immediately swung into action आनी खंय तरी तांकां एक टीप ऑफ मेळ्ळी की हे जे भुरगे घेवन गेल्ले आसा ते मनीस खंय तरी एक दादलो आनी एक बायल खंय तरी मुंबय भायर सरल्या. वास्को पुलिसान इमिजिएटली आपलो फुडलो स्टेप घेतलो आनी तांच्यांनी ह्या मनशांक ट्रॅकिंग लायलें आनी खंय तरी महाराष्ट्राच्या पुलिसाची सहायता घेवन हे केस सॉल्व करून 24 तासां भितर तांकां मुंबय वचून धरलो. अशें आयकूंक येता की जे 2 लोक आशिल्ले, दीपक यादव उर्फ लंगडा आनी प्रमिला उर्फ काणी, ही खंय तरी माहीम पाविल्ली आनी मुंबय पुलिसाचे पायधनी पुलीस स्टेशनाचे मदत घेवन वास्को पुलिसान थंय वचून तांकां धरलो आनी वास्को पुलीस स्टेशनार तांकां आयज सकाळीं हाडलो. आनी offence was registered under section 363 read with 34 IPC आनी section 8 of Goa children's act. आयज खंय तरी तांकां वास्को पुलीस स्टेशनान अटक केल्ली आसा आनी जे भुरगे आसा 11 म्हयन्याचे ताका आपल्या आवय कडेन हँड ओवर केल्लो आसा. फुडलो तपास चालू आसा. Yashwant Mandrekar of Vasco police station PSI जो आसा is carrying out further investigation under the guidance of PI Anand Shirodkar and SDPO Gurudas Kadam. वास्कोच्या प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक.